फाटल्यावर सा तसेच यावर सा कितलेचशे इन्सिडंट्स आमकां अशे आयकूंक आयल्या जितून लोक चिऱ्याखणींनी तशेंच घसघश्यांचेर पेंवपाक गेले कडेन तांकां बुडोवन मरण आयलें. आनी हेजेच लागून 5 जुनाक जे चीफ वायल्ड लायफ वॉर्डन आसा तेंच्यांनी ऑर्डर काडल्या की कोणाकूच खंयच्याच घसघश्याचेर पेंवपाक वचपाक मेळचें ना, जावं थंयसर वचपाकूच मेळचें ना. गेल्या वर्सा सुद्दां सरकारान अशीच ऑर्डर हाडलेली की लोकांक अशा तरेन घसघश्यांचेर तशेंच जे चिऱ्याखणी आसा थंयसर तांकां वचपाक मेळचें ना. खुबशे लोक जेन्ना पावस येता तेन्ना तांकां एक उमेद आसता की अशा तरेन जे घसघशे पावसा लागून जे घसघशे तयार जातात थंयसर पेंवपाक वचपाची जावं थंयसर पिकनिकेक वचपाची एक इच्छा आसता. पूण अशा तरेचे जे बुडोवन मरपाचे इन्सिडंट्स जाता तेजे लागून चीफ वायल्ड लायफ जे वॉर्डन आसा तेंच्यांनी ही ऑर्डर काडल्या की थंयसर कोणाकूच वचपाक मेळचें ना. आनी फुडली तेंची ऑर्डर येतली तो मेरेन जे घसघशे आसात लोकांक थंय वचपा खातीर बंदी आसतली. तशेंच जे डेप्युटी कन्जर्वेटर ऑफ फॉरेस्ट आसा तांकां तांणी ह्या गजालीचेर लक्ष दिवन जो रिपोर्ट आसा तो आपल्या कडेन रिपोर्ट दिवपाक सांगला, जाणें करून तांकां फुडें जे डिसिजन आसा की घसघशे परत लोकां खातीर उक्ते करपाक मेळटले काय ना हेजेर डिसिजन घेवपाक मेळटले. आनी 6 जुनासावन आतां कोणाकूच जे घसघशे आसात थंयसर कोणाकूच पेंवपाक जावं पिकनीक सुद्दां करपाक वचपाक मेळचें ना.